हे पळया जी रेसमागूस वेऱ्याची जनता विलेज पंचायती पर्यंत पावलेली आसा. अरे ओमकार तूं आयज हांगा कितें सांगपाचें दिसता? अरे आमदाराक रावला म्हाका ना हो असले सिरियस टायमाचेर हेजो फोन कसो बंद आसता तो. जेन्ना हेजी गरज आसता पळय त्या टायमार हेजे फोन बंद आसता. नाका त्या टायमार हो पार्क उद्घाटन करपाक, गटरां हे करपाक, रोडाचे हे करपाक नाका तेका हेजो नाका जाल्यार फोन लागता हेका. आनी त्या टायमार तेंची मिडियाय आसता थंयसर. आयज कळना मिडिया आसा सगळें आसा, आमदार खंय आमचो. त्या दिसा देवळान बरी व्हडली आश्वासनां दिल्ली तेणी, आय एम विथ द पीपल. वर्ड टू वर्ड म्हाका याद येना, बट हांवें अशेंय कितें तरी सांगलेलें की हांव गांवाच्या लोकांक वांगडा आसतलो म्हणून. आयज तो दिश्टी पडना हांगासर म्हाका सोडून एटलीस्ट गांवाच्या लोकांक तरी दिश्टी पडपाक जाय. तेंच्या लोकांक खंयसर तरी आमदार कमी पडटा अशें दिसता. आमदार फूल कमी पडटा, इल्लो न्हू अक्कोच कमी पडटा तो. सगळे हितून फेल जाला तो. आनी खंयच्या पार्कार रेनिवेट करता जे पोन्ने 5 वर्सां पयलीं हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आसलेलें पळय ते आतां इलेक्शनाची पोळी भाजता तो वचून थंय आनी रस्त्याचेर. सो मातशें तेजेर लक्ष दिया, दिशाभूल जावनाका. इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून तो कितें व्हडलें काम करिना. ते उद्घाटन केल्या उपरांत 3 म्हयन्यां वचून पळया ते एशियन पेंटाचे 600 रुपयाचे पेंट ते देंवतले फेड जातले. ग्रे एलिफंट जावपाचो आहा तो पार्क जे उद्घाटन केला तेजेर दिशाभूल जावनाका. कोण खेळटा सगळे मोबायलार आसा. आनी चल केल्या बरें काम केल्या तुवें केल्या ते पंचायतींनी केल्या तेंचेर वचून थंयसर पोळी भाजता उद्घाटन रिबीन कट करून. खबर आहा मरे ते वयले पार्क गेलो तो सगळे ह्या दिसांनी चड पोळ्यो भाजपाचें चालू आहा तेजें. मेन काम कितें कर खबर आहा हांगा यो एनीवे तूं हारपाचो आहा तरी एटलीस्ट लोकां वांगडा तरी आसलो म्हणपाक एक तोंड दवर तुजें. पण तेणी गांवचें भरपूर बरें डेव्हलपमेंट केलां अशें म्हणटालो. कितें म्हटलें तें? बरें डेव्हलपमेंट केलां. केलें बरें डेव्हलपमेंट केलां. डेव्हलपमेंट. हां हेजेर तुजें कितें मत आसा? आतां हांव कितें म्हणत जाल्यार मागीर तें कॉन्ट्रोवर्शियल जातलें चड. ओके या असं हांव चड उलयना तेजेर. मातसो यो गांवाच्या लोकां वांगडा राव, दाखय. आनी सरकाराचे विरोध वयचे पडले जाल्यार वच. सीएम कितें हांगा सगळ्या वर्सां आसचो ना सीएमाच्या पोस्टार. तुका समज तुजी खुर्ची सांबाळूंक जाय जाल्यार लोकां वांगडा रावचो पडटलो तुका. यो हांगासर आनी उबो राव. फाल्यां दिश्टी पडपाक जाय तूं. थँक्यू.